चारों दिशाओं में फलता है, फूलता है, खिलता है, गौरव बहुत बढ़ जाता है। जब हम विभिन्न पंथ, संप्रदायों, उनकी परंपराओं, आस्थाओं का समान रूप से सम्मान करते हैं, तब सद्भाव, स्नेहभाव, उसमें भी अनेक गुना वृद्धि हो जाती है। और इसलिए हमें हर पल विविधता के हर अवसर को सेलिब्रेट करना है, उत्सव के रूप में उसको मनाना है, जी जान से जुड़ना है। और यही तो एक भारत श्रेष्ठ भारत, यही तो नेशन बिल्डिंग है। साथियों, ये वो ताकत है जो पूरी दुनिया में किसी और देश के भाग्य में नहीं मिलेगी। एक गजाल लक्षात घेवपा जाय, हांव मुद्दामून सगळ्यांक याद करून दिता, हो देश अखंडता दवरपा खातीर जर कोणी देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत खरे कश्ट जर केले आसत जाल्यार ते देशाचे पयले होम मिनिस्टर श्री सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्यांनी। पटेल म्हणटा महान नेता, बुलंद नेता, पावरफुल नेता जो देशाचो, हें सगळ्यांक खबर आसा, सांगपाची आनी गरज ना। सरदार वल्लभभाई पटेलान जी स्टेटी आसलेल्यो राजा महाराजाच्यो त्यो सगळ्यो उडून अखंड इंडिया म्हणटो सरदार वल्लभभाई पटेलान केला, हें कोणूच विसरूंक शकना।